काणकोणा श्रीस्थळ हांगा मल्लिकार्जुन देवाची वर्सुकी जात्रा सुरू जाली। कर्नाटक आणि महाराष्ट्रातले भाविक व्हडा प्रमाणात काणकोणा पावल्यात। पंचमीच्या निमतान सकाळी धर्मीक विधी जाल्यो, तशेंच दिवजाय जाली। भाविकांनी नाल्ल अर्पण करून देवाचो आशीर्वाद घेतलो।
आमची आतां षष्टीची जात्रा तेन्ना पयले दिवस पंचमी दिवसाक ही दिवजाची मिरवणूक आसता आनी ही दिवजाची मिरवणूक चवथीचो उपवास धरून सुवासिनी आपल्या सुखी संवसारा खातीर आपल्या घोवाक उदंड आयुश्य मेळोन आपल्या संवसार बरो जावचो म्हणून एक मातयेचे 5 वातीचे दिवस ती ह्या देवाक अर्पण करता आनी आमची अशी एक बांदणी आसा की जशे आमचे 2 निराकार, एक खालवाडे निराकार आनी एक किल्ले निराकार लोक थोडे पयलीं आपले निराकाराक किल्ल्यांक पयल्या वर्सा लायता दिवस आनी दुसऱ्या वर्साक देव मल्लिकार्जुनाक अर्पण करता आनी ह्यो सगळ्यो भोवऱ्यो म्हळ्यार कश्यो निराकाराच्यो जे लोक बाकीच्यो वेगवेगळ्यो घरवय आसा त्या घरवयेचेर आपापल्या घरवयेचेर दिवस पेटोवन हाडून त्या निराकाराक ते अर्पण करता दिवस आनी मल्लिकार्जुना कडेन येता आसतना पळय थंय पानावळ दवरून देव निराकारा पानावळ दवरून ते मल्लिकार्जुनाच्या प्रांगणाक अवतार पुरुषाच्या गड्यां बरोबर भोंवर करता आनी आपले दिवस पेटोवन आपली ज्योत ह्या मल्लिकार्जुनाक आपले सुखी संवसारा खातीर दिवचकांनी ज्यो सुवासिनी आपले संवसार उदंड आसता आनी आपले संवसाराक ताका बरें आयुश्य लाभचें म्हणून ही दिवस लायली जाता. म्हाका सांगात आयज सकाळी सुमार 4 वरांचेर सान ह्या दिवजांचें सांस्कृतीक धार्मीक कार्य सुरू जालें. ह्या खंयच्या घरवयांचेर आज हें चालू जालें? आज किंदळकाराच्या आमचे 2 भाग, एक किंदळकार आनी एक नगरकाराचो भाग आनी तशेंच आमच्या वेळीप बांधव आसा तेमची बी आपापले सगळ्यांनी 4 वरांचेरच दिवजाच्या भोवरीक सुरवात केल्ली. आज किंदळकाराच्या प्रतिनिधी म्हणून हांव किंदळकारा वतीन तुमकां सांगपाक सोदतां की किंदळकार जो किल्ल्याक निराकार आसा तेका सगळ्यो 11 घरवय आसात. तेन्ना आमची म्हाल घरवय ही प्रामुख्यान पयली घरवय, तेजे नंतर जावन आसा बोटवो, तेन्ना आंबेकाराची घरवय, देन मागीर फोणग्याची, देन अडगे अशें मेळोन आमच्यो 5 घरवय जाता. त्या पयलीं आपापल्या घरवयेचेर थंय दिवज पेटोवन सगळे एक जावन निराकाराच्या प्रांगणा कडेन येतात. तशेंच वळकार आसा, बाबरकार आसा, भुमीपुरूश आसा, अशे मागीर पाटणकार आसा, हे सगळे आपले घरवयेचेर पेटोवन निराकाराच्या प्रांगणा पयलीं येता. तशें आमच्या पाच्छ्याच्या आंगणांतल्यान एक भोंवर येता आनी हे तिगां एक कडेन जाल्या नंतर आमचे वेळेर जी पागी समाजाची जी घरवय आसा त्या लोकांनी दिवस थंय पेटोवन दिवस त्या घरवयेक अर्पण करून किल्ल्याक जे राजांगण आसा त्या राजांगणां ते येवची पडटा आनी तेजे नंतर आमी सगळे तिगांय त्या राजांगणा देवान आपापले दिवस ते नवीन दिवस आसा ते थंय पेटोवन नाजाल्यार प्रत्येक घरवये वयल्यान प्रत्येक घरवये वयल्यान आपले दिवस पेटोवन घेवन येवन निराकारा कडेन येता आनी निराकाराक एक 5 फेरे मारता आनी 5 फेरे मारून आपले दिवस अर्पण करता आनी आपले मनांतली मनोकामना देवा फुड्याक दवरता. जितू बाब आज आनी फाल्यां ह्या श्री मल्लिकार्जुन श्रीस्थळ काणकोणच्या देवळांक कितलो सुमार भावीक येतलो? कमी म्हळ्यार 7 ते 8 हजार लोक व नितांत हांगा देवळा कडेन दोनी दिसां मेळोन 8-10 हजार लोक व जातात. आनी आज एखादी आयतार आसा म्हणटो एखादी लोकां सुट्टीचो दिवस आसा तो वयरूय चडय वचपाक शकता पूण 8-10 हजार लोक हो कमीत कमी हो फाल्यां भितर येतलो सांग. आनी ह्या जात्रेचें एक वैशिश्ट्य म्हणल्यार देवा कडेन जी मनोकामना घेवन वता आनी एक फावटी आयिल्लो मनीस आपली मनोकामना आपली मागणी मागपा आयिल्लो ती पूर्ण जाल्या नंतर परत हांगा येतात आनी देव ताका तेजी मागणी जी आसा ती हांगा पूर्ण केल्या शिवाय वचना. ताका लागून वर्सान वर्स हो संख्या ही लोकांची वाडत रावता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर.